देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेज सांग मुगाळ भावन भयणीनो आयच्या नव्या दिसा ह्या सकाळीच्या वक्ता परत एक पटी थोडो वेळ सोमया सांगाता करसूंक ह्या विधी भोवती आमी एकठांय जाल्या वाजता आयचो सगळो दीस सोमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया. जें कितें आमी योजना घाल्यांत, जें कितें आमी हातीन घेवंक येता तें सगळें देवाच्या कुशे प्रमाणे जावंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागता आसतना जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करता आसतना आमी गावया गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको K7 पान संको 151 हिम नंबर K7 पेज नंबर 151. नमस्कार महिमा सर्ववेदारा, नमस्कार महिमा सर्ववेदारा, नमस्कार महिमा सर्ववेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नावार्ताव तुका सोमिया, दिन वास्ताव तुका धनिया, वाकंताव तुका रसनारा, उल्लासताव कुर्पे सागोरा, नावार्ताव तुका सोमिया, दिन वास्ताव तुका धनिया, वाकंताव तुका रसनारा, उल्लासताव कुर्पे सागोरा, महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. सीतां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा तिंददा, सीतां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, सर्वोद्वेदारा, सर्वोद्वेदारा. Hallelujah, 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 आमची नदर भोव पवित्र सक्रामेंतल्या जेजूचेर आमी कंसोवया. त्या उंड्या रुपार आसल्या जेजूक आमी एक पटी पळोवया.
दावीद राय म्हणटा, म्हजी कशी एक आशा जावन आसा सर्वेस्पराच्या मंदिरांत रावून ताची सोबाय पळोवन ताच्या उतरांचे नियाळ करूंक. मुखार भावन आनी भयणीनो, हो वेळ भोव पवित्र वेळ जावन आसा. सुमया सांगाता आमी करसूनची हरी एक घडी भोव पवित्र घडी जावन आसा आनी देव आमकां हरी एकल्यांक आशिर्वादीत करूंक आशेता. आमी करसूनचो हरी एक दीस, आमी करसूनची हरी एक घडी ती सुमया सांगाता केदें कसर निर्फोळ जायना. कीर्तन 103 अशें म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदेंच विसर नाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा तो पयस करता. कीर्तनकार आमकां हरी एकल्यांक उलो दिता देवाची निरंतरी स्तुती करच्या, कित्याक तो आमचो रचणार, आमचो देव, आमची पातकां तो बक्षूंचो देव जावन आसा आनी देवाचो व्हडतो गूण जावन आसा. परत तें कीर्तनकार आमकां सांगता, सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ, सोंसणीक आनी मोगान तो भरलोलो. तो सदांकाल आरोप लावचो ना, ससनाक राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकां प्रमाणे आमचे कडेन तो वेवहार करिना. आमच्या गुन्यांवांक फावोक तो पारीकपण घेना. मुगाळ भावन भयणी जावंक पुरो, आमी देवातान कितलें पयस केलेलें, कितलें पाताक आमी आदारलेले. आमचो देव आमच्या पातकाक लागून आमकां शिक्षा लायना. बघा, तो एक दयाळ देव जावन आसा, एक कुरपाळ आनी मोगाळ तो देव जावन आसा. ह्या वर्त्या देवाक आमी अर्गां स्तुती महिमा आमी दिवंक फावो. मुंदरून तेंच कीर्तन आमकां सांगता, सर्वेस्परान सर्गार आपलें शिंवासन स्थापीत केलां, सोमेस्तांचेर तो आपलें राज चलयता. सगळ्या ताच्या दळबरांनो ताची स्तुती पाळटल्या ताच्या सेवकांनो सर्वेस्पराची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या कृत्यानो ताच्या राजवडकेच्या सर्व जाग्यांनी ताची स्तुती करा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जशें कीर्तन आमकां उलो दिता, सर्गींच्या दुतानो दळबरांनो देवाची स्तुती करा म्हणटा आसतना आमकां इंस आपोवणें दिलां. त्या सर्गींच्या दुतां सांगाता आमी आमचे ताळे मेळोवन देवाची ती निरंतरी आमी स्तुती आराधन करूंक फावो. तर जें कितें सर्गार निरंतरी जाता, त्या सर्गींच्या दुतांक आमचेय ताळे मेळोवन आमी त्या वर्त्या एका देवाची स्तुती आराधन आमी करया. आमचेर वतल्या सर उपकारांक देवाक आमी अर्गां दिवया. देवाची देवाक होगलाप आमी पाठोवया. देवा बापाक स्तुती महिमा, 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 देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा. Jezu somiak स्तुती महिमा, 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 Jezu somiak, Jezu somiak, Jezu somiak, Jezu somiak, Jezu somiak, Jezu somiak, Jezu, Jezu somiak, Jezu somiak, Jezu somiak,
पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा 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 पवित्रात्म्याक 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 तुकार खास स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 हालेलुया. पेंतेकोस्ताच्या त्या वर्त्या परबेक थाराय जावन फाटल्या सभा दिसांत आमी पवित्रत्म्याची तीन देणी ह्या फळा विशांत आमी नियाळ करून आयल्या आनी हेचे दिसा परत एक फावटी आमी नियाळ करता पवित्रत्म्याचें तें वर्तें फळ मोगा विशीं आमी नियाळ करता. कुरीत घरां बरयलें पयलें पत्र 13वो अवस्वर सांत पावलो सगळे मोगा विशीं तो आमकां कळीत करता आनी मांडे तो सांगता 13व्या वळींत सर्व गुणां पैकी वर्तो गूण जावन आसा मोग. ताचे की वर्तो श्रेश्ठ गूण दुसरो खंयचोच ना. आनी सांत पावलो आमकां सांगता आमी विविध तरांच्या भासांनी उलोवंक पुरो जावंक पुरो देवदूताच्याच भासांनी आमी उलोवंक पुरो पूण जर तर आमचे लागीं तो मोग ना जाल्यार तें व्यर्थ जावन आसा आनी आमी आवाज करतल्या वाटले बरी वा किणकरतल्या ताळा बरी म्हणटा तो. आनी जावंक पुरो आमचे लागीं भावार्थ आसा म्हणटा हांव जावंक पुरो आमचे लागीं ग्रेस काय आसा जावंक पुरो सर्व गूण शिगूण आमचे लागीं सगळें आसा जर तर मोग ना जाल्यार तें सगळें व्यर्थ जाता. आनी मोगा विशीं तो परत आमकां कळीत करता मोगा विशीं 15 मोगाचे ते 15 गूण तो आमकां सांगता. आनी जावंक पुरो तो म्हणटा मोग ससनीक मोग दयाळ मोग मोसर करिना आपलीच बडाय तो उलयना अहंकारान बराना आपणाचो स्वार्थ पळयना दुसऱ्यांचें बरेंपण तो पळयता सत जिखलेले थंय संतोष पावता मोग सगळें ससून व्हरता. सांग पुरो मोगाळ भावन आनी भिन्न मोगा विशीं सभा संगती आमी आयकल्यात आमी नियाळ केल्या वो मोगा सुसू करो अनुभव गो आमकां हर एकल्यांक जाला. जावंक पुरो आवय बापायचो मोग जावंक पुरो घोवाक बायलेचो बायलेक घोवाचो वा भुरग्यांक आवय बापायचो मोग खंडीत जावन ह्या इश्टांचो मोग आमी खंडीत जावन हो मोग आमी अनुभव केल्लो आसा. आनी सांत पावलो आमकां म्हणटा निमाणे बाळच्यो त्यो तिनूच संगती जावन आसात भावार्थ बरवोसो आनी मोग. जावंक पुरो आमी भावार्थांत जियोंक आशेता बरवशान आमी जियेता मोगांत आमी जियोंक पेसारता पूण ह्या तिनां पैकी भोव श्रेश्ठ जावन आसा तो मोग. मोगाळ भावनांत भिण्णो मोगा विशीं आमी नियाळ करता आसतना विविध तरांचो मोग आसा म्हूण हांवें सांगलें पूण हर एका संगतीचो मोग आमी हर एका तरांचो मोग आमी अनुभव करूंक ना जावंक पुरो पूण आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक वता तो सोडवणचो मोग. जेजून
मुजे आनी तुजे थंय केल्लो तो मोग या आमचे पासत आपणाचो जीव दिलो तो मोग तो सोडवणेचो मोग जावन आसा. आमी वाचता जुवांवचें पत्र जुवांव सोबांजेलो 3 व 16 बोळ. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीत ताणें धाडलो आनी ताका सतमानतेलो हर एकलो सस्नीक जिवीत मेळटा. बापान आमचो हर एकल्याचो मोग केलो आनी ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीत धाडलो. जावंक पुरो देवान सगळो संवसार रचलो तुजे आनी म्हजे पासो देखून आमी वाचता यू कॅट म्हणल्यार त्या बुकांत वा इगज मातेचे शिकोवण्यो त्या बुकांत आमी वाचता. पूण यू कॅट म्हणल्यार त्या बुकांत पयलें आनी दुसरें सवाल जावन आसा आमी कित्या खातीर ह्या संवसारी आसा. पयलें सवाल जावन आसा आमी कित्या पासत ह्या संवसारी आसा आनी जाप त्या बुकान दिल्ली आसा देवाक वळखूंक आनी ताचो मोग करूंक ताचे कुशेक सरी जावन बरें करूंक आनी एक दीस सर्गी वचोंक आमी संवसारांत आसा. आमी संवसारांत आसा ह्याच एका उद्देशान आमी देवाक वळखून आनी देवाचो मोग करचे पासत. आनी दुसरें सवाल जावन आसा देवान आमकां कित्याक ह्या संवसारीर आसला. जावं पळय आसा बारपोटी आमी हें सवाल केल्लें आसा. आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना पिडा शिडा येता आसतना सुलभूण येता आसतना आमी देवाक सवाल केलें देवा तुवें आमकां कित्याक ह्या संवसारांत रचला हिंगे. आनी जाप जावन आसा देव एक मिस्तेर तरी आपल्या मोगान आपल्या विस्तार मोगान ताणें आमकां रचलां. ताच्या मोगाच्या रचना वरवीं तो आपलो संतोश आमचे संगी वांटून घेवंक आशेत. देवान आमचो हर एकल्याचो मोग केलो आनी तो एक वर्तो संतोश देव तुजे आनी म्हजे थंय ताचे रचने मारिफात तो वांटूंक आशेता. तर मोगाळ भावना भिन्न ह्या संवसारांत आमी आसा तो एकच उद्देश देवाक वळखून आनी देवाचो मोग करूंक. जर तर आमी देवाचो मोग करता जाल्यार आमी पेल्याचोय मोग करूंक आसा. जुवांव ताच्या पत्रांत आमकां सांगता जर तर आमच्या दोळ्यांक दिसच्या आमच्या भावाचो आनी भयणीचो आमी मोग करिना जाल्यार आमकां दोळ्यांक दिसानांतल्या देवाचो आमी मोग कसो करचो. तर मोगाळ भावना भयणो हो एक व्हडलो गूण पवित्र आत्म्याचो जावन आसा मोग. आमी देव आमचो मोग करता जाल्यार आमी देवाचो मात न्ही आमी पेल्यांचोय आमच्या भाव भयणीचो आमी मोग करूंक आसा. तर मोगाळ भावना एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. जावंक पुरो आमकां आमच्या आवय बापायचो मोगाचो अनुभव आमकां जाला. खंडी जावन आमच्या आवय बापायनी आमचो मोग केल्लो आसा पूण थोडे फावटी तो मोग निस्वार्थी जाल्लो आसा. थोडे फावटी तो स्वार्थी जाल्लोय आसा. जावंक पुरो आमी हेरांचो मोग केला वा हेरांनी आमचो मोग केला. सांग पुरो आमी इश्टा मंत्रांचो आमच्या इश्टांचो इश्टिणीचो आमी मोग केलो. घोवान बायलेचो वा बायलेन घोवाचो आवय बापायनी भुरग्यांचो मोग केलो आसा. पूण थोडे फावटी ह्या मोगाक आमी शर्तां घाल्लीं आसात. इट हॅज बिकम अ कंडिशनल लव. थोडे फावटी हो स्वार्थी मोग जाल्लो आसा. म्हज्याच फायद्या पासत हांवें केल्लो आसा. पूण आज आमी वळखून घेता जेजून आमचो मोग केल्लो कसलोच स्वार्थ नासतना कसलींच कंडिशनां घालनासतना तो सोडवणेचो मोग आगापेक लाव. जेजू आमचे ताम कितेंच आशेना बगार आमची सोडवण करच्या पासत आपणाचो जीव ताणें त्या कुर्सार भेटोवन दिल्लो जावन आसा. आमकां रचलेलो देव मोगाळ देव सोसनीक देव आमी कितलें ताचे तावन पयस केल्यार तो सदांच आमचे लागीं आसा. आनी ताच्या मोगाचो गुर्तू जावन ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो. आनी जेजूनी आमचो ताचे एक व्हडलो मोग केल्लो म्हणून ताच्या मरणा मारिफा ताणें आमकां दाखोवन दिल्लें आसा. आनी तो मोग आजुनूय करनासा. आनी ताच्या मोगाचो व्हडलो गुर्तू जावन पवित्र आत्मो ताणें आमकां बसयलो आनी दिला. आनी येवकरिस्त आपणाचेंच मांस आनी रगत ताणें आमकां दिलां. आनी तसो मोग पवित्र आत्म्याचो व्हडलो गूण तें एक व्हडलें फळ पवित्र आत्म्याचें मोग जावन आसा. सदांच बापाच्या आनी पुताच्या मोगांत जियोंक तसो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण दिता. आमी आमच्या भाव भयणीचो त्याच प्रमाणे मोग करूंक तोच आमकां आदार दिता. तर ह्या वेळार पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. पवित्र आत्म्या
हे देवोन आमचे तें आमकां तुज्या मोगान तूं पेटय. जेजूच्या मोगान तूं आमकां बर, बापाच्या मोगान तूं आमकां बर. सदांच सोसणीक दयाळ आमकां तूं कर. पवित्रत्म्याची मजत मागून पवित्रत्म्याक आमी गीत गावया. गीत संको J19 पान संको 141. हिम नंबर J19 पेज नंबर 141. ये तुका जन्मुजा मोग म्हाका शिकर. ये पवित्रत्म्या ये तू काळजान म्हज्या मोग म्हाका शिकर. वोत मुझे दैवी सक वोत मुझे मोग पोवे. वोत मोजेर दैवीक सक वोत मोजेर मोग पवे. ये पवित्रत्म्या ये तुम मोनन मुझा शांति वार्तुं दाकर. ये पवित्रत्म्या ये तू मोनंद म्हज्या शांती वाटून दाखय. वोत मुझे शांति तुझी वोत मुझे भक्ति तुझी. वोत मोजेर शांती तुझी वोत मोजेर भक्ती तुझी. ये तुझी निर्मुजा मुक्ती वार्तुं दाकर. ये पवित्रत्म्या ये तुझी निर्मुजा मुक्ती वाटून दाखय. पावय म्हाका सर्गारा. दाखय म्हाका सगळी जिवा पावय म्हाका सर्गारा जा. हालेलुया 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 हालेलुया.
हे पवित्र देवोने आमकां तुज्या कृपेन दवर तुज्या आदीने आनी तुज्या आवडणांनी तूं आमकां निडय आमकां मोगान तूं बरी पवित्र हालेलुया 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 हालेलुया. ह्या वेळा विशीं आमी मागया ह्या संवसारार विस्तारच्या कोरोना पिडेक वळवळटले आमच्या मोगाळ भावा भयणी बसोत तशेंच हेर पिडेनी वळवळटले आमच्या भावा भयणी बसोत सभा जाणांनी मागोवंक सांगलां. सर आमच्या मोगाच्या मनशां पासत आमी मागया मागे आमी युवा जाणां पासत सभा युवा जाणांक कामानांत कुटुंबां पासत आमी मागया कुटुंबांत शांत समाधान मोगमाय पास एक वोटो उणें जाला सबार कुटुंबांत स्फोट जाल्यात मागे आमचे पासत आमी सदांच देवाच्या मोगांत वाडटा आसतना पेल्याच्या मोगांत आमी जिवंक देवाची कृपा आमी मागया. सर आमची मागणी आमची ते सवा आमची रादे मौनपणी ह्या बोव सक्रामेंतल्या जेजूक आमी भेटोवन दिवया. एद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावन ह्या बोपूय सक्रामेंतल्या जेजूक आमी मान करया दिंबी घालया. एद्या व्हडा सक्रामेंता सास्ताना मान करुया पुर्विल्या त्या रुपा बोला नव्यो रीती आदार्या सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावाताचे बोळ दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. आयच्या मिसाची ते सवा ह्या पर्यंत आसात. जल्म दिसा संदर्भेर गामी सिता रेश्मा डॉल्फे डिसोजा मुदरंगडी तावन लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भेर गामी स्थिता लुकस आनी सिल्विया फेर्नांडीस सांतेकाटे मेळिल्ल्या स्वरूप उपकारां पासून तर गामी स्थिता विन्सेंट रोड्रिगस पानेर तावन विना पिरेरा ताने बऱ्या भलायके पासून मी सिता थेरेजा डिसोजा गोरेगांव आनी सेव्हरीन डिसोजा मुंबय सरिल्ले आमच्या भाव भयणी पासून मिसां पुलगोद्रेंतल्या आत्म्या पासून मी सिता सिल्विया डिकॉस्ता कुवैट आनी शांती नोरोना कुवैट
देवादीन एंटनी रिचर्ड पिंटो दुबई, देवादीन मायकल डिसोजा प्रेमनगर, देवादीन गॉर्डन फेर्नांडीस मीरा रोड, देवादीन मॅक्सिम रोच मंगलोर आणि देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा बोरवली. ह्या सगळ्या सांगता आमच्या एकाच किरेद्या पासून आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रवेश गीत आमी गावया. दैवी गायन बुकांतावन गीत संको ये 14 पान संको 26 पेज 24 ये 14. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या, तुवें केल्ल्या सरूपकारा अर्गां पातोवंक आयल्या. उतर तुजें आयको जिणी आमची बदलू, जीवनांत तुझ्या वांटो घेवू ससांजिवी जोडू. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या, तुवें केल्ल्या सरूपकारा अर्घां पातोवंक आयल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आयचे तुझे मरिफात परत एक फुडें जेजू आमकां कळीत करता की जेजू जावन आसा आमच्या जिविताचो उंडो. हर एक पोटी ह्या युकरिस्ताच्या मेजा बावर आमी आयल्यात दाळा जेजू आपणाचें मांस आनी रगत आमकां खाण आनी जेवण जावन आमच्या जिविताचो तो उंडो जाता, मात न्ही आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा म्हूण कळीत करता. तर मुगाळ भावन आनी भयणो ह्या युकरिस्ताच्या मेजा बावर आमी आयल्या वाजता जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्विकार करूंक आमी ना फावो जावंक पुरो आमच्या उतरांनी शब्दांनी करण्यांनी आमी देवा तावन तशेंच पेल्या हातान आमी पयस केलें जाल्यार आमी बोक्सांनी मागोवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्र रितीन वांटो घेवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासो भगेव सदांच सावका मोरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सर पदुदा देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट, क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या काकुळदारा बापा, खोटेपणाच्या काळोखांतली आमकां सोडून तुवें आमकां ह्या पास्का काळात तुज्या थळ नासलेल्या माया मोगाचे दुबावर्ते पुरावे दिले. हे सत आमी वळखून घेवंक ते तीर विश्वासीपणान सांबाळचे खातीर ह्या दिसांनी तुज्या त्या माया मोगाची गोडसाण भरपूर साकूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ सोम्याच्या एक दुतान फिलिपा लागीं उलोवन म्हळें, ऊट आनी जेरुसलेमा तावन गाजाक वेच्या रस्त्यान म्हणजे अरण्याच्या वाटेन तेंकाक पयन करून वच. फिलीप उठोवन पयन करून वेता आसतना वाटेर ताका एक
एथिओपिया गार भेटलो. तो एक हिजडो एथिओपियाचे कांदाकी राणयेचो मुख्य अधिकारी आनी ताच्या अख्ख्या भंडाराचो खजनदार जेरुजलेमाक यात्रेक जावन गेल्लो तसलो. आपल्या गाडयेर बसून इजाया प्रवादाचें पुस्तक वाचीत आपल्या गांवाक तो पाटये वतालो. पवित्र आत्म्यान फिलिपाक सांगलें, लागीं सर आनी गाडये बराबर चल. फिलीप धांवन फुडें सरलो आनी सरशी पावतस एथिओपिया घराक वाचून आसलेलो तें इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप ताच्या कानांत पडलें. तूं वाचताय तें तुका समजता मू म्हणून फिलिपान ताका सवाल केलें. कोणे एकल्यान विवर दिवन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजोवचें जाप दिली त्या अधिकाऱ्यान. तितल्यार ताणें फिलिपाक गाडयेर सोडून आपणाशी बस म्हूण आपयलो. तो वाचतालो ती पवित्र पुस्तकाची उतरां ही. मारूंक वरच्या बकऱ्या बरी ताका वेलो, लोव कातर तेलाच्या मुखल्यान मावन रावलेले शेळये बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताका हल्क केलो आनी ताका न्हीद दितलो कोणूच नाजलो. ताची जिणी ह्या संवसारांत मोटवी केली, देखून ताचे संतत विशांत कोण कितें उलोवंक सकत. हिजडो फिलिपा लागीं म्हणा लागलो, सांग म्हाका, प्रवादी हें कोणा विशांत म्हणटा, आपणास विशांत वा दुसऱ्या कोणा विशांत? तितल्यार फिलिपान उलोवंक सुरू केलें. पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरां तावन आराम करून जेजू विशांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली. अशें ते वाट मुंदरून वेताना थोडें उदक आशिल्ले सुवातेक ते पावले. पळय हांगा उदक आसा म्हळें हिजड्यान. म्हाका तुवें पवित्र स्नान दिवंक कितें अडकळ? ताणें गाडी रावयली. फिलीप आनी हिजडो दोगी उदकाक देंवले. फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें. पूण उदकांतले ते वयर सरतस सोम्याच्या आत्म्यान फिलिपाक उबान व्हेलो आनी हिजड्यान ताका उपरांत पळयलो ना. तरी तो संतोशान भरोवन आपली वाटदन सरलो. पूण फिलीप आजोतांत पावलो आनी थंय थावन सेजारियाक वचून पावासर वाटेर आसलेल्या सर शारांनी सुवार्ता परगट करीत गेलो. देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार. कीर्तनाचो श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बबाट उठया. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बबाट उठया. तुम्ही राष्ट्रानो देवाचे नाव हरसिया. ताची स्तुती गाजयता तो ताळो सगळ्यान आयकून दी. ताणें आमकां जिवंत दवरल्यात, आमचे पांय आदलोवन पडनाशे राखल्यात. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. देवाच्या भक्तानो तुमी सुमेस्त येया. देवान म्हजे पसोत कितें केलां तें वर्णिता आयका. म्हज्या कुमकेक ये म्हणून हांवें बोब घाली, पूण ताची अर्गां स्तुती म्हज्या जिबेर सुकली ना. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. म्हज्या मागण्याची देवान बेपारवा करूंक ना. म्हजे वयली दया ताणें पाटी काडूंक ना. ताका जावं महिमा. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जीव उंडो म्हणटा सोमी. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या वेळी जेजून लोकां लागीं म्हळें, म्हाका धाडिल्ल्या बापान ताका शशी व्हडले करीत कोणूच म्हजे शशी येवंक शकना. हांव ताका निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो.
ती समेस्त देवाची खुद्द शिकतली म्हणून प्रवाद्यांचं बरोवन घाला. बापा कान दिवन ताचे तावन शिकता तो हर एकलो मजेशी येतालो. तशेंच म्हळ्यार बापान कोणाकी देखला म्हण न्हय, जो कोण देवातावन आयला तान एकल्यान मात्र बापाक देखला. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत मानता ताका ससनेक जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडव. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केले तरी ते मन पावले, पूण सर्गात तावन देंवन आयलेलो उंडो तसलो न्हय. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गीत तावन देंवन आयलेलो जिवो उंडव. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतालो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हणजेच मास. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. जुवांव सोबांजेल सोबो हाबसवर जेजून उंड्याचें असर्यें करन 5,000 लोकांक ते उंडे वांटून दिवचें गडीत आमी जाणाव. आनी त्या गडिता उपरांत लोक जेजू फाटल्यान हरिहरेनी येतालो. आनी हो एक संदर्भ, बरो संदर्भ म्हण जेजू वळखून घेवन जेजू आपुणूच जिवीत असो उंडो म्हणली ती शिकोवन लोकांक दिता. आनी तेंच आमी फाटल्या थोड्या दिसांत आमी आयकून आयल्या. आनी आज परत जेजू म्हणटा, जेजू जावन आसा वा आपूण जावन आसा जिवीत असो उंडो. आनी जो कोण ताचें मांस खाता वा तो उंडो खाता तो केदींकच मोरा आसना, बगार ताका ससनीक जिवीत मेळटा. मोगाल भावन भयणीनो, आमी सदां न्हीत सेवचें तें खाण जेवण आमकां भायल्या कुडीक घटाय दिता जाल्यार आमचें आत्मीक पोशण दिवचें खाण जावन आसा जेजूचें तें मांस आनी रगत. आनी आमी पळयता हेर समर्थीन ती जांक पुरो लोक तांच्या त्या पवित्र जाग्याक वचून देवाचें आराधन या देवाची पुजा करून जाल्या उपरांत तांकां कितें दितात. आमकांय तशेंच हांगा मेळटा, पूण आमी सेवचें तें खाण तसलें न्हय. आमी सेवचें तें खाण जावन आसा जेजूचेंच मांस आनी रगत वा देवाचेंच मांस आनी रगत. ह्या देवाकच आमी आमच्या काळजांत आमी स्विकार करचें जावन आसा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू जें कितें आमकां ह्या वेदी समोर दिता, जांक पुरो तो उंडो म्हूण आमकां मात्र दिसता, ह्या गोवांचो कण म्हूण गोवांचो उंडो म्हूण दिसता, पूण नीज जावन तो पातयेवंक गेल्यार तो नीज जेजूचें मांस आनी रगत. देखून जेजू आयच्या वांजेलान आमकां म्हणटा, जो कोण हें सत मानून घेता, सत मानता, ताका ससनीक जिवीत मेळटा. मुखार भावन आनी भयणीनो, जांक पुरो आमी क्रिस्तांव, क्रिस्ती कुटुंबांत आमी ल्हान व्हड जाल्ल्या, पूण तितलें केल्यार पावाना. जेजू म्हणटा आज हें नीज सत आमी मानून घेवंक जाय की जेजू जावन आसा आमकां ससनीक जिवीत दिवचो उंडो आनी तांतूं आमकां ससनीक जिवीत मेळटा. आनी असलें ससनीक जिवीत मेळोवंक आमी कितें करी जाय म्हणल्यार हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, एथिओपियाचो एकलो हिस्डो पवित्र पुस्तकांतलीं थोडीं उतरां तो वाचून आसलो. ताका तें समजूंक ना जाल्यार फिलीप ताचेर थंय वेता आनी तें ताका विवरसून सांगता. आनी त्या पवित्र पुस्तकाचो अर्थ ताका समजलो. तो हिस्डो फिलिपा म्हणटा, म्हाका पवित्र स्नान दी. थंय उदक आसा, म्हाका पवित्र स्नान दी. आनी तो जेजूक मानून घेता, जेजूक तो स्विकार करता. आपणाचो धनी, आपणाचो तो देव म्हणलें तो स्विकार करता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आयची लिटर्जी आमकां हें सवलो दिता. आमी खाली रितीऱ्यो केल्या पावना, मिसांत वांटो गेल्या पावना, पूण जें कितें आमी करता तें सत आमी मानून घेवंक जाय. तेन्ना आमकां हर एकल्यांक तें ससनीक जिवीत मेळटा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी हो भेटोवचो हो उंडो आनी वायन जेजू आपणाचें मांस आनी रगत जावन आमकां तें खाण आनी जेवण जावन दिता आसतना आमचेंच सगळें जिवीत देवाक आमी समर्पण दिवया. एक दीस आमी जेजूक सर्गी आमी मेळटल्या. आमकां त्या ससनाच्या सुखांत तो आमकां व्हरूंक आशेता. गीत संको D3 पान संको 30 आणि 9 पेज 39 D3. उंडोवानी वायन हाड नायल्या बापा घे मन
पराता आमकां सामी तुका भेटयता बापा तुजी जावं कत्रेकता घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा ह्या बलिदानांत आमची कालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एका सगणी देव सैमांत वांटो दिता जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणें तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां करपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे असो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदी करून ह्या उत्तम काळात तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकाणी वर्त्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यजनान आदल्या यजनाक संपूर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपोवन दिलो तेन्ना आपण करो याजक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासा सगळो संवसार आनी सगळींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान धीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात भावार्थसो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे
तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत देंवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पौल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरिय देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजतीचो पती भाग्यवन धर्मदत्त आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशन त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदका कुळती सर पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना कर. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबरताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळ्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलें आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर म्हणजे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. उंगाराचे गीत गीत संको E21 पान संको 50 पेज 58 E21. सोम्या तुका सेवक त्रेकता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव वाज दिता जिवीत मोचे समर्पिता. जीवो उंडो तू जिवीत दिवसो जिवीत आमचे तू नंदन करसो. सासनीक सुखाक
वरून पावसो सासणीक सुखाक पावसो सोम्या तुका सेवकत रेगता येण्याक तुझ्या हावरा कोण रावता स्वागत तुका आवाज दिता जीवित मोचे समर्पिता उद्रेकाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुबो पवित्र सक्रामेंतांत कोरोस हजर आसाय म्हण हांव पाती येता करोस हजार आसाय म्हणा पाती येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सरस्तो प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो तूं न्हू म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो हांव तुका वेंगोवन धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन कितें हांवें जेजू तुजे तावन कितें सावें वेगळो आसा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळाचा जावं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थया खणवळ्या बापा सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय आमच्या आदल्या पातकी सालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बोल दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्ल्या पासून मागणे सर पुदभिदार आनी काकूळ तुज्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिड्या बेगीनच ना कर पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक तूं गूण कर सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावरड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशीं तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पुदुदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आपल्या आशिर्वादां घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उडोपकार गीत संको एच 2 पान संको 70 आणि 4 पेज 74 H2 अर्गांदितलो सोमियाक अर्गांदितलो सगळी मोजी जिनी तुका समर्पितलो अर्गांदितलो सोमियाक अर्गांदितलो सगळी मोजी जिनी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान म्हाका घेतलो तुमचो म्हजो राई म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुझ्या हाताक धरून मोजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुझ्या हाताक धरून मोजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो आब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो मोगाळ पोता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दीव आमकां बघून कृष्णाची कृपे आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.